हे फावटीक शेतां आमी हरशीं पावसान बरी केल्ली म्हटल्यार सगळे आख्ख्या मळ्याक या म्हटल्यार कितें आतां पिकलें म्हटल्यार पावस हो सगळें घाण करून दवरता. पिकलें तें आतां कोणाचें थोड्यांनी काडलां, थोड्यांचें अजून काडपाचें आसा आनी मिशिनां बसून येयल्लीं आहा कटींग करपाची ती म्हटल्यार पावस हो कितें करता तेच कळना. एक सकाळीं मातशें तर चेंज करता जाल्यार सांजचे परत पावस धरता आनी पावसान ह्या खूब वाट लायली. पूण तें आतां कितें आहा म्हाजे कडेन जावं आख्ख्या आमच्या शेतकारां कडेन कोणाच कडेन हे पावसाचें हे करूंक शकना. पूण तरी आसतना म्हणटा कितें हांव पावसान ह्या खूब लॉस करून दवरली. कारण कशें आहा आख्ख्या पावसाक बरे भशेन काम केल्लें, बरें घातलेलें, सारें घालून कितें करून मेहनत खूब करून बरें हरशीं बरें पिकलेलें, पीक हरशीं बरें आहलें म्हटल्यार पावसान आतां हें शेतां पडलीं आनी सगळीं कुसोन गेलीं. आमी ह्या वर्साक शेत बरें आहलें, कोपून नडणी काडून सगळें बरें जाल्लें, कणशी बी बरी येयल्ली. दोन कितें जालें, पावस पडलो की आडे पडले, सगळें उदक भरून कुसलें शेतां. आनी आतां कोणचे आहा तांकां कणशी येयल्या कोम कितें करपाचें कांय समजना आतां लोकांचें. आमी आमच्या गाडयो रस्त्यार घातलां सगळ्या लोकांनी, आमची पयलीं पळयली ती. ते फुडें आतां कितें करपाचें कांय समजना आतां कितें जातलें तें फुडें कळ्ळें कितें आतां शेताचें. सुकोवंकूय मेळना, कोंब येयले सगळे वताक राशीक मारला ती. आतां कितें कारण कितें हेजें? कारण पावस पडलो न्ही, पावसाक लागून. पावसाक कोणाचें कितें करूं येता. ओके. आनी आतां कितलीं शेतां कशीं गेलीं आतां? शेतां खूब गेले. हेणे आमची इल्लीं काडले, हेणे सगळीं शेतां काडपाची आहा आतां फुडें. अरे बापरे, खूब आहा काडपाची. अद्दी सुद्दां जावंक ना, क्वॉर्टर सुद्दां जावंक ना काडून. म्हाजें नांव पुंडलीक शांबा चोडणकर आनी आमी शेतां करता. म्हटल्यार की अंदू पावस पड पयलीं जाल्ली बरी, म्हटल्यार आतां पावस पडोन सगळीं पिड्यार जाल्यां, कोंब येयल्यात कितें हें जाल्यार आनी त्रास जाला. मिशिनां सगळीं आहा म्हटल्यार लुवोंक गावना. परत पावस पडतच आहा, अजून कांय हें जावंक ना. ह्या वर्सा कशें जाल्लें तुमचें? हां, शेताचें हें काम कशें जाल्लें ह्या वर्सा? अशें जाल्लें बरें हें करून, वायट अशें म्हणना कितें तोगी. पीक कशी जाल्ली तुका? हां, पीक कशी जाल्ली तुका? आतां कोणी अजून हे करूंक ना, कोणशी येयला बरी, सगळें आहा बरें म्हटल्यार लुवोंक गावना. आतां पावसा खातीर त्रास जाले, अशें कांय हें जावंक नासलेलें. ओके. आतां केन्ना जातली आतां पावस गेलो म्हणटा मागीर जातलें लुवोंक न्हू. त्या शिवाय आतां हे 8 दीस हरशीं आमकां लेटूच जाता म्हटल्यार आतां जावंक हें जालें म्हणटा मागीर जातलें. ताप पडत जाल्यार रोखडें जातलें. ते आडवें पडलालें शेत? हय, आमच्या आतां जातलें. हय, खूब ना जावचें म्हटल्यार लुवोंक जाय. कशें करून लुवोंक जाय. मातशें लुवपाक तांकां मिशिनाकूय मातशे त्रास जाता ते लुवपाक मागीर ते. तूं मिशिनां घालता? हां, तूं मिशीन घालता? हय, मिशिनांत लुवता आमी. आतां कोण हातीन हें जायना न्हू, ते मिशिनानूच लुवता. शेतकारांक खुबशें लुकसाण म्हाज्या हिसपान जाल्यार म्हाज्या हितून सांगता तुका हांव. म्हाजे आतां 4 शेतां आहात ह्या मळ्याक, किटलाक मळ्याक. म्हटल्यार एक शेत हांवें कट केलां. ते एका शेताक हरशीं म्हाज्या एकेलोतीक म्हाका 4 बॉकेटां ऑलरेडी जातालीं. वर्सांच जातालीं 4 बॉकेटां ही जातालींच. तेंच्या मिशिनाची ती बॉकेटां आहा पळय, ती 4 बॉकेटां कशे भशेन भरतालीं. पूण अंदू म्हाका 2.5 बॉकेटां येयल्या. म्हटल्यार हें दुसऱ्याक सांगून अर्थ ना. म्हणजे एक सांगता म्हणजे इतलें लॉस, म्हणजे 1.5 बॉकेट तें लॉस जाल्यार अशें म्हाकाच अशें न्हू, हे सगळ्या शेतकाऱ्यांक की पिकलें आनी मागीर ते पावस पडलो आनी ते जेन्ना आडयें पडलें आनी कुसलें, तितून तांकां खूब जाणांक लॉस जाल्लें आहा.
म्हाका तशें न्हू, म्हाका जातालें आनी म्हाका देड ते बॉक्स लॉस जाला म्हणजे म्हाका तशें न्हू, हे आख्ख्या मळ्याकूच. आई म्हणून शेत केल्लेले मग ते लिवला आमी म्हणल्यार ते पावसा लागून आमकां कांयच करूंक मेळना. म्हणल्यार ते काडला म्हणल्यार मातशें ओपन करता म्हणसर ते रोखडोच पावस येता. सगळें कितें जालां तें आमकां खबर ना. आतां शेताची ते भाताची वाट लागल्या, थोड्यांची लिव ना, ते आडवे पडला, तेज्या वयल्यान उदक वयता, तेज्या वयल्यान कोंब येयल्या, मिशीन येयला तेंय बंद आसा आनी कांयच काम करूंक मेळना आमकां. पावसान सगळी आमची वाट लागल्या. ओके. आनी ह्या वर्सा पीक कशें जाल्लें? पीक आमकां बरें जाल्लें म्हणून म्हणल्यार आमकां आतां लुकसाण जालें आमकां. पीक बरें जालां आमकां म्हणून म्हणल्यार आमकां आतां लुकसाण जालें. पावसान आमचे सगळे कुसून उडयले आनी लिवला आमी. ते धापून दवरला थंयच आसा. ते वारी करूंक मेळना, कांय करूं मेळना. ओपनूच करूता म्हणसर पावस येता. काल आमी वारी करून गेल्ली पयर म्हणल्यार ओपन करता म्हणसर आमकां पावसान धापचे पडले. अर्धे भिजले आमचे, अर्धे पावसान भिजले, अर्धे हे जाले, सगळी वाट लागली आमची. आता अजून बसून म्हाका दिसता 10-15 शेतां कट जाल्यात आनी चडशीं शेतां कट करपाची आहात फुडें. आनी लोक कितलो सांगीत तो देव जाणा. म्हाका इतलें लॉस जाला, म्हाका तितलें लॉस जाला म्हणून. पण अशें म्हाका जाल्यार दिसता की अजून बसून जाल्यार पावस पडत आहा तितून खुबशें लॉस जाल्लें आहा. ट्युशन रेडी आहा न्हू, ट्युशन येयल्ले आहा, काडपाचे आहा, पावसा लावन रावल्यात ते. आनी कितें कसलें भात लायलां हांगा? ज्योती जोग्या ज्योतीत लागला. येतीत लायला. आतां केन्ना हें काडटले तुमी आतां? ओहो जाले ना काडटले न्ही. ताप पडली जाय. आतां सांगतले म्हटल्यार आतां कोणाक हें सांगतले बाबा हें कर तें कर म्हणटा ते पावसाक कोणाकूच आडोवंक शकना, कोण आडोवंक शकना. म्हटल्यार अशें म्हणटा अशें आहा की खंय तरी देवान हे कश्ट केल्यात ते लोकांचे पळोवन देवान हे बंद करूंक जाय आसलो. अशें म्हणटा हांव देवा कडेन मागणें मागता, एक पावस एक फुडें धुकल म्हणून जावं बंद कर म्हणून. अशें देवा कडेन मागणें मागीर आमी सगळीं जाणां एकठांय जावन अशें म्हाका दिसता. सांगचें म्हटल्यार कितें जातलें आनी फुडें तें कळना. कारण की आतां थोड्यांनी कट केला आनी ती राशी मारून दवरले, भितून सगळे पोनाक कोंब येयले आसतले कित्याक उदीक लागून म्हणून. आतां ती राशी म्हणून उक्त्यो करूंक मेळना, कारण कित्याक उक्त्यो केल्यो जाल्यार आख्ख्यो परत भिजतल्यो. तेका लागून त्यो म्हाका दिसता उसयल्यो बंद जाल्यार तें कांयच मेळचें ना अशें दिसता.